जे फंड देता ते आमी आमचो खंय तरी तेजो बरो यूज जावचो, तेजो आमी बरो वापर करचो, हेच आमचे सगळे मेंबराचे हेतू आसता। आनी हांगा तर पयली भितर म्हाका दिसता की सिद्धार्थान हांगा खूब बरें काम केल्लें आसा की हांगा तेणी चिल्ड्रन पार्क प्लस तशेंच जिम इक्विपमेंटूय बी केल्ले आसा। तेजो आमकां आमच्या भुरग्यांक त्याच बरोबर आमच्या पेरंट्साकूय तेजो खूब उपयोग जातलो। आनी म्हाका एक सांगून दिसता जी आमची माणकुली भुरगीं आमी येयले तेन्ना साकून आमी आमच्या माणकुल्या भुरग्यांक पळयता, खरेंच हे आयज इक्विपमेंट घातल्या जे चिल्ड्रन पार्क आसा ते खूब बरे भशेन हांगा सक्सेस जाल्ले आसा आनी भुरगीं आमची येयले तेन्ना साकून खूब एन्जॉयमेंट केल्लो आसा भुरग्यांनी। आनी त्या भितर आमचे चड करून उदया, कित्याक ह्या चिल्ड्रन पार्काचेर म्हाका दिसता तेणें कितलेशेच फावटी आमची कवर केले आनी हे चिल्ड्रन पार्क खंय तर रिनोवेट जावचें म्हणून 2-3 फावटी तेणी न्यूज केली। सगळ्याच हांव तुमची देव बरें करूं म्हणटा, पूण तितून एक तरी नांव कितें घेतलें, 2 खेपे तरी मुद्दाम न्यूज केल्ली आनी आयज तेज्या हितून आयज खंय तरी सगळ्याच्या आदारान आनी तेणी न्यूज केल्ली त्या भितर आयज हें बरी काम जावन पडलां। तशें आमचे जोहान बाबान सांगलें, बबलू आमचो इश्ट म्हाजो पयलीं साकून शिकताले बरोबर। जेन्ना हांव 2007 जिल्हा हितून डेप्युटी सरपंच पंचायतीचो जाल्लो तेजे पयलीं हे चिल्ड्रन पार्क इनॉग्रेशन केल्लें 2005 3 वर्सां 2004-05 अशें इनॉग्रेशन केल्लें। तेन्ना साकून म्हाका दिसता आतां म्हणल्यार 20 वर्सां जातात, पूण खंय तर रिनोवेशनाची तेजी गरज आसली ह्या हेका आनी पयलींची जी इक्विपमेंट आसले ते सगळे कळमेळून हें जाल्ले। म्हणजे एक आमचे फाटी जेन्ना आमच्या बबलून जेन्ना इनॉग्रेशन थंय केल्लें आमच्या बांयचें जिल्हा आमच्या पंचायतींतल्यान, तेन्ना आमी आमदार आसले, हांव आसलो आनी सगळे लोकलूय लोक आसले, तेन्नाय ती आमी बसोन एकदां मागणी केली की हे चिल्ड्रन पार्काचें खंय तरी रिनोवेशन जावचें। आनी त्याच दिसाक हांवें सांगलें की आमदारांनी सांगलें की जिल्हा पंचायतींतल्यान तुका येवपा मेळटा जाल्यार तें घे, बरें काम आसा। बबलूनी आमच्या सांगलें आनी आमी खंय तरी बसोन एक बरो प्लॅन केलो, सगळ्याच्या सहकार्यान आमी प्लॅन केलो आनी प्लॅन करता आसतना म्हाका दिसता हो एक बरो प्लॅन हा तुमच्या मुखार काम हें म्हाका दिसता आयज दवरला तुमच्या मुखार। आनी तें करता आसतना आमचें एक प्लॅनिंग असो आसलो की जेन्ना भुरगीं खेळटात तेन्ना खंय तरी पेरंट्स हांगा येतात तेन्ना पेरंट्सांक बसपाक शेड मेळची आनी एक एक्टिविटी करपाक खंय तरी तांकां कितें तरी मेळचें, त्या हातूंतल्यान हें केलां की हो एक आमी ओपन एअर जिम घातलो हांगा। एक 8 जे एक्सरसायज आसा ते एक बरोबर पेरंट्सांक हांगा करपाक मेळटा। हांगा तांकां बसपाक मेळटलें, बेंच आसा, 10 बेंच घातले आसा आनीक भुरग्यांक हांगा खेळपाक प्लेइंग इक्विपमेंट त्या भायर घातले आसा। आनी हे करता तेन्ना संकल्पना हे भाशेन बरे भशेन केल्ली आसा आनी तेका लागून आसिफान जे संकल्पना केली, सिद्धार्थान बसून आमी बसून जो संकल्पना केली त्या संकल्पना भितर फूल फ्लॅग आतां चिल्ड्रन्स पार्क जाल्लो आसा विथ इक्विपमेंट आनी सगळ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा। तेन्ना पेरंटा कडेन मागता की भुरग्यांक तुमी हाडचे, नाजाल्यार फक्त मोबायलाचेर पेरंटाक दवरनाका भुरग्यांक। आज पळयता भुरगीं सगळीं चडशीं मोबायलाचेर आसता, सो तांकां मोबायल ना दिता तांकां हांगा हाडून खेळपाचो विशय करचो आनी तुमी हांगा खेळचे। आज सिद्धार्थ बाबाच्या हातीन आमचे खुबशे डेव्हलपमेंट झेडपी अंडर जाल्ले। म्हाका दिसता हांवेडे कुटुंबीचे पंच आमच्या वांगडा आसा, तरी तर ती ह्या मतदारसंघात पडना, ते पडटा केपें मतदारसंघात, पूण झेडपी हेच्या झेडपीचे अंडर आमचे आवडे कुटुंबी शेल्ड्यान आसोळडा हे 3 पंचायती तेजे अंडर येता आनी तेन्ना हे वाठाराचे डेव्हलपमेंट जे लोकांक फुडें दिसता ते सगळे केल्ले आसा आनी फुडें म्हाका दिसता तेजो टर्म डिसेंबर पासून आनी कितली आनी आमी इनॉग्रेशन करून फुडें व्हरतले। सो लकीली आमकां ज्यो गोश्टी करता तेन्ना एक बरो साथ आमचे फ्लोरिना बाय आसा जे CEO आहा आनी डायनॅमीक आसा, आमचेच गांवचेच ते हेच वाठाराचे इन्क्लुडींग संजना वेली आतां ते सगळे लग्न जावन गेले पूण हांगाचेच। सो हेजी टीम जी आसा आमचे खातीर दिल्या म्हणून हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच फुडलीं कामां बेगीन करची सो दॅट वी कॅन डेडिकेट टू द पीपल ऑफ कुडचडे आनी हे वाठाराचे जे वाठारांत ताणें घेतला ते भशेन। आज बबलू बाब जो पंच आसा ताका रिक्वेस्ट करता की हे इक्विपमेंट मेंटेन करपाक आनी बाकीचे तुजे नजर आसची, अल्टिमेटली हे करून घातले आनी फाल्यां 10 दिसांनी 15 दिसांनी मोडले तर लोकांचे बॅकलॅश चड जाता। तेजे खातीर तुवें मातशें लक्ष घालून जे सिद्धार्थ बाबा आतां कॉन्ट्रॅक्टर म्हज्या हातीन दिता तेन्ना हांवें सांगलां की हेजे फुडें बाबा एक 6 म्हयने तूं येवन पळय म्हण कशें आहा तें, नायट नट बी लूज जालें मागीर टायट कर म्हणून सांगलें का आतां तें करता म्हणला। सो कॉन्ट्रॅक्टराक बी मातशें लक्ष घाल म्हणटा आनी एक लक्षांत दवरता की खंयचेंय डेव्हलपमेंट करता तेन्ना सगळ्यांनी जशें आज उलयलां सगळ्यांनी साथ दिली जाल्यार डेव्हलपमेंट फुडें वचूंक शकता। आनी हें करता तेन्ना आतांच कैसार बाबान रिक्वेस्ट केला की ते वायरी काड। म्हाका तो आज तो UK गेला समज घर सायडीन आहा, तो म्हाका 10 वर्सां पयलीं येयल्ली की हे वायरी शॉर्ट जाता, तें नांव विसरलो म्हाका लाव येना आज तो भितर
सायमन वगैरे लक्ष येना तर तेणे म्हाका सांगलेले पूण एक सांगता कळसा बाब की ते वायरी काडटा ते वायरी वांगडा काडले म्हण तूं वयशी पयस तूं म्हज्या वांगडा राव आतां कितें आतां थोड्यो गोश्टी वायरी काडले म्हण तुंय वयशी सो तेजे खातीर तूं वायरी काडून कशें करपाचें तेजें हांव प्रॉमिस करना पूण म्हजें एक हें आसतलें की ते 33 kV लायन ती व्हडली लायन ही सबस्टेशनाचेर वयता सो तेजे खातीर ती काडपाचो विशय जो आसा आमी काडटले हो प्रयत्न करता तुवें म्हाका म्हजे कडेन फॉलोअप करचें वायरी काडटले मागीर तूं पयस जावची तूं लागीं राव न्ही कशें आयकलां मरे हां व्हेरी गुड सो हे सगळें करता तेन्ना एक लक्षांत दवरपाक जाय की आमी सगळे वांगडा रावन डेव्हलपमेंट करता तेन्ना हे डेव्हलपमेंटा दृश्टीकोणी सगळे वांगडा व्हरया आनी कितें जर कमी आसा करपाक म्हाका सिद्धार्थ बाबा बबलूक आनी सरपंचाक सांगचे ह्या वाठारान आनी काकुमुड्डे वाठारान आनी जर खंय कितें बारीक डेव्हलपमेंट उरला तेय आमकां कळयचे आनी कशें आमी हो वाठार बरे भशेन करूंक मेळटा ते भशेन आमी सगळे मेळोन करया हे आश्वासन दिता